टॅक्नॉलॉजी माध्यमान म्हणजे मसल फार्मिंग आसूं, सीवीड्स आसूं किंवा लँड फिशींग आसूं, म्हणजे दर्यानूच अशें न्हय जाल्यार लँडार राना पेडार सुद्दां हो धंदो करूं येता, क्रॅब फार्मिंग करूं येता. सो हो जो सरकाराक जावं प्रत्येक मनशाक अनएम्प्लॉयमेंट जो प्रश्न भेटसायता हो साद्या प्रमाणान खंय बारीक सारीक काम करता आसतना जावं केन्ना आपले थोडो वेळ दिसाक 1 वर 2 वर गावता आसतना हें ह्या माध्यमान यूज केलो जाल्यार खुबसो प्रत्येक पर्सनल जातलो, राज्याकूय जाता, देशाकूय जातलो. आनी त्या प्रमाणे नुस्तें जें नॅचरल येता तेजे परत ऑप्शन हे दुसरें हें जें लोकांची मागणी आसा ही फुलफील जातली. आनी ह्या माध्यमान वळपा खातीर हें तेंच्यांनी तांकां जाय तशे रिसोर्सीस आमी हाडटा, तांकां जाय तशे आतां B2B आहा थंयसरूय करूंक जातालें. हें बऱ्या पैकी हें फायनान्शियल प्राप्ती अर्थ हें तेंचें उदरगत जातलें. ह्या माध्यमान लोकांनी पार्टिसिपेट करप, तुमच्या माध्यमानूय आमी सांगता ज्ञान घेवप आनी हें बिजनसान येवप. आनी तेज्या बरोबर आमी मागता की जरी हेचे आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां की जाता इतको विश्वकर्माच्या माध्यमान आसूं, स्वयंपूर्ण गोवाच्या माध्यमान आसूं हें लोकां पर्यंत वचून हेजमानी घेवपाचें. आनी त्या बरोबर आमच्यो थोड्यो स्किमी आहा ट्रेडींग करपाक, मत्स्य वाहिनी बी ह्योय लोकांनी आमच्याकडे एप्लिकेशन करपाक. तांकां आमी 4 व्हिलर 2 व्हिलरूय दिता, 6 व्हिलरूय दिता. लोकांनी हितून लक्ष घालपाक जाय.